कार्यक्रमाक आमचे मदीं उपस्थित आसात आमचे गोंय राज्याचे मंत्री क्रीडा मंत्री डॉक्टर रमेश तवरकर सर आनी हांगा उपस्थित असले सगळे इंजिनियर सराचे कर्मचारी वर्ग तसेच सगळे माझे वाड्या वयले लोक हांकां सगळ्यांक तसेच प्रेसाक हांव येवकारता। तसेच आयज गेली 5 वर्सां पयलीं हो रोड वॉटमिक्स जाल्लो, आतां सराच्या मार्गदर्शना खाला आमी हो रोड घातलो तेन्ना सरान आमकां रोडा खातीर भरपूर मदत केल्ली आसा। आनी आयज आमचे टेन्युअर जरी सोंपले तरी हेजे आज आमी हांगा रितसर हे केल्लें आसा उद्घाटन आनी सगळ्या म्हाज्या वार्डांतले एरियेंतले सगळे रोड वॉटमिक्स जातले आनी अशेंच कार्य करपाक आमकां अशेंच बुद्धी दिवं आनी सगळ्यांक बरें आरोग्य लाभूं आनी सराचें मार्गदर्शन आमकां सदांच उरचें इतलेंच सांगून